गोंयच्या रानां वाठार आनी धबधब्यांचेर टुरिस्ट पावले काय सोरो आनी बुरशेपणांचो थळाव्यांक उपद्रव. सत्तरीतूच न्ही, फोंड्यां, दिवचले, सांग्यार, काणकोणा सगळे कडेन तेंच. आतां सत्तरीच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान टुरिस्टांक शिस्त लावंक फुडाकार घेतला. उपजिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण वाळपय पुलीस सत्तरीच्या धबधब्यांचेर पोस्टेड आसात. सोरो आनी प्लास्टीक तपासतात. बसकेक वाळपयचो PI, रानां अधिकारी आनी एक्सायज ऑफिसर आशिल्ले. चोर्ला घाटांत खंय गाडयांचें स्ट्रिक्ट चेकिंग जाता. डेप्युटी कलेक्टरच्या अध्यक्षतेखाली PI, मामलेदार तसोच फॉरेस्ट ऑफिशियल आणि एक्सायज डिपार्टमेंटचे ऑफिशियल जी जॉयंट मिटींग जाली आणि मिटींगेक अशें थारायलें की चोर्ला घाट, हिवरे, सरवणे, ब्रह्मकर्म जे वॉटरफॉल आहा थंयसर लोक सत्तरीन आतां खूब येवपाक लागल्यात. पावस जोर जाल्लो त्या खातीर तांकां बरी सेफ्टी उरची आनी न्यूसन्स जावचो न्हू ह्या खातीर हॉलिडेच्या दिसांनी आमी पुलीस डेप्यूट करतले. जे अभयारण्यान पडटा नो अल्कोहोल झोना, प्लास्टीक फ्री झोना थंयसर चेकिंग जातलें. जे न्यूसन्स करता आनी तेंचेर कारवाय करतले. सो वॉटरफॉलांचेर प्लास्टीक आनी अल्कोहोल बॅन आसतलें. वॉटरफॉलांचेर प्लास्टीक आनी अल्कोहोल हें बॅन आसतलें आनी ते चेकिंगे खातीर फॉरेस्ट ऑफिशियल आहा ते चेक करतले. अभयारण्य तेंच्या अंडर येता. सर, सो पुलीस फोर्स तो सगळ्या वॉटरफॉलांचेर तुमचो आसतलो? सगळ्या वॉटरफॉलाचेर आमी थोडे प्रमाणात पुलीस घालतले आनी चोर्ला घाटात मेजर जो स्टेट हायवे आहा थंय मॅक्झिमम पुलीस आसतले. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने.